Maria, Maria, Maria Mojej Maj. Maria, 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 Maria Mojej Maj. बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या भाव भयणो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव उजारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उजारून, वायट वाजारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासयेवन बेगीन सवल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाय भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वर देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. पोत परिरात देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बोगसून आमच्या सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोमिया काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मांडटात तसलेंच कोरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचो अत्रोक आनी सदांच त्यो शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजो देव खरो आसून तो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. पयलें वचप साम पावलून गलत घरा बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, आमकां स्वतंत्र दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्ल्यान देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवांकाल परत्यान पडन अशें सत्राय करा. पळया, हांव पावल कितें सांगता तें आयका. तुमी सुनात घेतात जाल्यार क्रिस्त तुमकां कांय प्रयोजनाचो जावचो ना. परत्यान हांव दृढ सांगता, सुनात घेतल्या हर एका मनशाक सगळे नियमशास्त्र पाळूंक कायदो आसा. नियमशास्त्र वरवीं नितीवंत जावंक फुडें सरतलीं तुमी क्रिस्तांवान विंगड जाल्यार ताचे कृपेदेने होगडावंक पावल्यात. कित्याक आमच्या बावडत्यांक लागून पवित्र आत्म्या मारिफात आमी बरवजतांव तें नितीवंतपण आमकां मेळटलें म्हूण आमी आतुरायेन राखून आसा. देखून जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसलेल्या सुन्नात आसुनी उपकार ना. ताचे तें उपकारता मोगा मारिफात वापरता तो बावडत. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजो मोग मुजेर देवो सर्वेश्वरा. तुजो मोग मुजेर देवो सर्वेश्वरा. तुजो मोग मुजेर देवो सर्वेश्वरा. तुज्या उतरा प्रमाणे तुजी सोडवण म्हाका मेळो. म्हजे जिबे वयर सताचें उतार काडी नाका, कित्याक तुजे उपादेश हांव पातयेतां. श्लोक. तुजो मोग मुजेर देवो सर्वेश्वरा. तुजें नियमशास्त्र हांव सदांच पाळटलों. सदां आनी सर्वता तुजे कायदे हांव समजतात. देखून स्वतंत्राच्या फळार हांव चलतलों. श्लोक. तुजो मोग मुजेर देवो सर्वेश्वरा. तुजी विधी नियमां म्हळ्यार म्हजो संतोष, ताचो हांव मोग करीत आयला. भक्तीन तुजो आज्ञा वंदिता, ताचो मोग करता. तुजे विधी नियमां सदांच नियाळता. श्लोक. तुजो मोग मुजेर देवो सर्वेश्वरा. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. देवाचें उतार जिवें आनी क्रियात्मक तें खरें. मनशाच्या काळजांतले अत्रेग आनी चिंतना पारकिता तसलें. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. ताणें उलोवप सोंपली तेन्ना कोणेकल्या फारेजान ताका आपणागे जेवणाक आपयलो आनी तो तांगेर वचून जेवणाक बसलो. जेवणा आदीं ताणें कित्याक हात पांय धुवंक
दुलेनांत अशें तो फारुजार आपल्या मनांत विचारतलो. आनी सोम्यान ताका सांगलें, आरे तुमी फारिजो पार्ट आनी ताट भायल्यान नितोळ करतात, पूण तुमचे भितर तुमी नागोवण्यो आनी खोटेपणांनी भरल्यात. खुल्यानो जाणें भायलें आंग केलां ताणें भितरलें करूंक ना कितें? तितलेंच न्हय, तुमचे कडेन आसात तातूंतले काडून दान दोम करात आनी पळयात तुमचें सगळें नितोळ जातलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, ह्या दिसांनी आमी फातिमा सायबिणीची नोवेनां करता. आनी आयचो विशय जावन आसा आंकवार मारिया आनी तेर्साचें मागणें, मदर मॅरी अँड द प्रेयर ऑफ रोजरी. 1917 वर्सा फातिमा सायबीण दिश्टी पडली आनी ह्या तेगाय भुरग्यांक मागणें करूंक लायलें, तेर्साचें मागणें. आनी तेच भाशेन फ्रांसाकूय 1858 वर्सा लूट सायबीण दिश्टी पडली आनी तिणेंय मागणें करूंक लायलें. कसलें मागणें? तेर्साचें मागणें. म्हणटूच जायतीं जाणां जेन्ना आमी आंकवार मारयेचे वयर उलयता, तेर्साच्या मागण्या वयर उलयता, जायतीं जाणां एक प्रश्न घालता, ह्या तेर्साच्या मागण्यांक पावर आसा? इज दीस रोजरी रियली पावरफूल? आनी आय वॉन्ट टू टेल यू, येस इट इज. ह्या तेर्साच्या मागण्यांक, ह्या तेर्साच्या कोंताक पावर आसा. आनी तुमच्या मुखार आयज हांव 7 वस्तू दवरता ह्या तेर्साचे मागणें कित्याक पावरफूल पळय तें. आय प्लेस बिफोर यू 7 रिजन्स वाय रोजरी इज पावरफूल. पूण ही 7य जे मुंडे हांव तुमच्या मुखार दवरता, 7य पॉयंट, ते म्हजे न्हय. आमच्या कातोलीक पवित्र सभेन जायत्या 7 भक्तांनी बरोवन दवरलेले आसा, उलयलेले आसा. तांतले सगळे घेवन थोडेशेच तुमच्या मुखार हांव दवरता. जायते उलोवंक जाता, वरभर टॉक दिवंक जाता, दिसभर उलोवंक जाता ह्या मागण्या वयर. पूण तुमच्या मुखार हांव 7च वस्तू दवरता. पयल्या सुवातेर, द रोजरी स्ट्रेंथन्स आवर विल अगेन्स्ट ऑल इवल एडिक्शन्स. आमच्या जिवितांत जायत्यो वंदावण्यो येता, जायत्यो थाळण्यो येता, पूण तेर्साचे मागणें सोदांकाल करीत जाल्यार, बावार्थान आनी मोगान करीत जाल्यार ह्यो सगळ्यो वंदावण्यो पयस जाता, हे सगळे एडिक्शन्स पयस जाता. ओय, आमी वखदूय घेवंक जाय, पूण तेर्साचे मागणें करूंक जाय. इट हॅज द पावर टू ओवरकम ऑल एडिक्शन्स. तो जावन आसा पयलो रिजन, पयलें कारण. दुसरें कारण म्हणटा तें, रोजरी कॅन प्युरिफाय आवर इमॅजिनेशन्स. ही मोत पळय आसा ती माकडा भाशेन. आतांच ह्या झाडार, आतांच त्या झाडार अशें आमच्या मोतीन आदल्यो वस्तू, आदलो उगडास पळय येता. वी हॅव वेरियस टायप्स ऑफ इमॅजिनेशन्स. पयल्या सुवातेर कुडीची आस. ही कुडीची आस पयस जातली जाल्यार तेर्साचें मागणें कर. दुसऱ्या सुवातेर आमच्या मदीं सदांच राग आसता, रिवेंज घेवंक काय दिसता. कोणें आमकां दुखयलां तांकां परतून दुखोवंक काय दिसता. आमच्या काळजांनी मोन्यान रिवेंज आसा जाल्यार तेर्साचें मागणें कर. तिसऱ्या सुवातेर आमच्या जिवितांत जायते नेगेटीव मेमरीज. ल्हानपणी सावन आमी एके भाशेन दोरेक गांठी मारता ते भाशेन गांठी मारून येयल्या नेगेटीव मेमरीज. भुरगेपणांत आवय बापायन कितें केलें, काजनांनी कितें केलें, आनी कोणें कितें केलें, टिचरींनी कितें केलें, पाद्री माद्रींनी ओर सोयऱ्या दाऱ्यांनी, इश्ट मित्रांनी. ह्यो सगल्यो नेगेटीव मेमरीज आमी कलेक्ट करून बसून चिंता. आमकां ते इनर हिलींग मेळटलें जाल्यार तेर्साच्या मागण्यांक पावर आसा. So the second reason why rosary is powerful is it purifies our imagination. Third reason, the rosary has the power to heal us and to unite our families. हांवें दुसरो पॉयंट उलयता आसतना हांवें म्हणलां, आमच्या काळजांत जायतें दूख आसा, जायतो राग आसा, जायते नेगेटीव मेमरीज आसा. हें सगळें पयस करतलें जाल्यार आमकां इनर हिलींग पेकोणी मेळटली जाल्यार तेर्साचें कोंत. रोजरी हॅज द पावर टू हील रिलेशनशीप. आमी आमच्या उतरांनी, आमच्या कोरण्यांनी आमी दुसऱ्यांक दुखयता आनी दुसरीं आपल्या उतरांनी, आपल्या कोरण्यांनी आमकां दुखयता. बोथ आर रेस्पॉन्सिबल. पूण आमकां पेकोणी मेळटली जाल्यार सोदांकाल जाता तितले पावटी तेर्साचें मागणें करूंक जाय. बिकॉज रोजरी स्पिक्स ऑल्सो अबाउट द सफरिंग्स ऑफ क्रायस्ट अँड हाव जीजस फॉरगिव ऑन द क्रॉस. आमकां गोठाय मेळटा बोगसोणें दिवंक. तेच भाशेन आमच्या संबंदान पेखवणी जाता आसतना आमच्या कुटुंबाचो एकवोट,
युनिटी घट जाता. ज्या कुटुंबान मागणें ना, भोव करून तेर्साचें मागणें ना, त्या कुटुंबान एकवट ना. पूण ज्या कुटुंबान सदां काल तेज पळय आसा, तो कुटुंब एकामेकाच्या मोगान बोगसोण्यान समजिकायेन चलता. So rosary has the power not only to heal you, to forgive you, but also to unite your family. चवथें कारण म्हणटा तें आनी चड म्हत्वाचें कारण म्हणटा तें, rosary has the power to defeat evil, to defeat Satan and all his works. And all his works. तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता फादर गाब्रियलाची उतरां. ओ फादर गाब्रियल वातिकेन काम करता. पाप साहेबान ताका अपॉयंट केला एक्झॉसिस्ट म्हणून, म्हणजे देंवचार काडटा. जी पॉजेस्ट पळय जाल्यार ताका मेकलीं करता, सुटका दिता. ही इज ऑफिशियली अपॉयंटेड बाय द वॅटिकन टू डील विथ पॉजेस्ड केसीस. आनी हो फादर गाब्रियल आमकां म्हणटा, एक दीस तो देंवचार काडटा आसतना एकल्या मनशा वयलो देंवचार खंय उलोवंक लागलो. आनी देंवचाराची उतरां हीं जावन आसा. Every Hail Mary is like a blow on my head. If Christians knew how powerful the rosary was, it would be my end. जितले पावटी नोमान मरी सांता मरी आमी म्हणटा, तितले पावटी एके भाशेन आमी देंवचाराच्या हड्ड्यार मारता. आनी समजुया सगळीं क्रिस्तांवां जरी तो तेज करीत, देंवचार ह्या संवसारालो नाच जातलो. ही उतरां देंवचाराची फादर गाब्रियलाक. आनी फुडें फादर गाब्रियल म्हणटा, anyone who goes to Mary and prays the rosary cannot be touched by Satan. जरी तो तुज्या जिवितांत तेज, सदांकाल तेज आनी तेसाचें कोंत आसा, सैतान तुका भिता. What harm has the rosary ever done? None at all. ते तेर्साच्या हातान कोंत घेवन तेज करून आमकां कितें वायट जालां? आमकां दूख जालां? ना. बट इन्स्पायट उरफाटें म्हणटा तें हें तेर्साचें मागणें करून आनी तेर्साचें कोंत हातान घेवन आमच्या जिवितांत जायती देवाची कृपा आनी बेसांवां येयल्या. हें फादर गाब्रियल आमकां सांगोंक सोदता. ताकाच लागून तेर्साचें मागणें चड गरजेचें. जायत्या कुटुंबांनी वी हॅव सीन दीस सॅटॅनीक अटॅक्स. कितले कुटुंब तुटोन मोडोन पडल्या ह्या देंवचाराच्या कामाक लागून. But all the families who have prayed the rosary have been saved from satanic attacks. प्रितीच्या भावीनो, 5वें कारण जावन आसा ह्या तेर्साच्या कोंताक जाय तो पावर आसा. कित्याक रोजरी कॅन इवन सेव द चर्च. वय ताका आमी हेरजीस म्हणटा. आंकवार मारयेन एके भाशेन बागेवन डॉमिनिकाक मागणें दिलें करूंक, आनी त्या टायमार जायत्यो हेरजी आसल्यो. हेरजी म्हणजे कितें? पवित्र सभे आड उलोवप. जायते जाण आड उलयतात आज पासून. आनी जें पवित्र सभा शिकयता तें रॉंग म्हणून थोडो लोक मानता, आपल्याक जाय पळय तें उलयता. त्या टायमार बागेवन डॉमिनिकाच्या टायमार एक हेरजी आसली, अल्बेंजेन्सियन म्हणून. हो ग्रूप पळय, हो जोमो पळय आहलो, तो चिंतालो जेजू एक सुपरमॅन कसो. ह्या संवसारान मनीस तो नासलो. ही केम एज डिवायन बट ही वॉज नॉट ह्युमन. ही हेरजी. हें चिंतप आनी उलोवप सारकें न्हू. आयजूय काल मॉडर्निजम म्हणून आसा. आनी आमचे आदले पापसाहेब म्हणटाले हे मॉडर्निजम म्हणजे मॉडर्निजम ह्या संवसाराक शिकयता देव ना. विजमिता आसा, मिरेकल जाता, घडण्यो घडटात, but it does not prove that there is God. देव घडये आसत पूण आमच्यान स्वत मानूंक जायना. ह्यो सगल्यो वस्तू जावन आसा हेरजी. इट कम्स टू एथेइजम फायनली. म्हणजे फायनली तूं म्हणटा ह्या संवसारान देव ना. ह्यो सगल्यो हेरजी पयस जावपाक, हें सगळें वायट चिंतप, वायट उतरां पयस जावप, हें वायट शिंकोवप, दुसऱ्यांक पळय शिंकयता ह्यो वायट वस्तू एगेन्स्ट गॉड एंड एगेन्स्ट प्रे एगेन्स्ट द चर्च, ह्यो सगल्यो पयस जातल्यो जाल्यार तेर्साचें मागणें. So, rosary has the power to defend the church. हे सगळें उपरासलें म्हणटोच, वयर सरलें म्हणटोच आमी तेच करूंक जाय. आनी 7वें म्हणटा तें ह्या तेर्साच्या मागण्यांत पावर आहा. कित्याक नॉट ओन्ली क्रिस्टियन्स, नॉट ओन्ली कॅथलिक्स, इवन पीपल ऑफ अदर रिलिजन्स आर प्रेइंग हेल मेरी. दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक जायत्या जाणांक आंकवार मारेचो मोग आसा. आनी ह्या मोगाक लागून जायतीं जाणां नोमान मरे सांता मरे म्हणटात. जायतीं जाणां तेसूय कोत्तात.
आंकवार मारीचे स्टॅच्यू कडेन वचून मागणी करतात, वाती पेटयतात. रोजरी हॅज द पावर इवन टू ब्रिंग पीपल ऑफ अदर रिलीजन क्लोजर टू गॉड. प्रितीच्या भावणेनो, थोड्योच वस्तू हांवें तुमच्या मुखार दवरल्या. ह्या तेर्साचो पावर, ह्या तेर्साच्या कोंताचो पावर. आखेर करच्या आदीं तुमच्या मुखार थोडी मोलादीक उतरां सांता भक्ताची दवरूंक सोदतां. सम फेमस कोट्स ऑफ द सेंट्स. आमचोच बाग्योन पाद्र पियो, हांव ह्या पाद्र पियोच्या कोयतान आसा, हें रेकॉर्डिंग करतां. आमचोच बाग्योन पाद्र पियो म्हणटालो, द रोजरी इज द वेपन फॉर दीस टायम्स. ह्या संवसारान इतलें वायट आसा, पूण तेर्साचें कोंत जावन आसा हातियार ह्या सगळ्या वायटाचेर झूज भरूंक. बाग्योन पाप साहेब पायस द नायन्थ अशें म्हणटालो, गिव मी एन आर्मी सेईंग द रोजरी एंड आय विल कॉन्कर द वर्ल्ड. तेच कोत्ता ते म्हाका एक सैनीक दियात, म्हाका सोल्जर दियात, तेच कोत्ता ते. आनी असले सैनीक आसत जाल्यार, असलें फौज आसत जाल्यार हांव संवसार जिखोन घेता. मागीर सिस्टर लुसिया फ्रॉम फातिमा अशी म्हणटा, देर इज नो प्रॉब्लम आय टेल यू, नो मॅटर हाऊ डिफिकल्ट इट इज, दॅट वी कॅनॉट सॉल्व बाय द पावर बाय द प्रेयर ऑफ द रोजरी. केदेय व्हडलो प्रॉब्लम तुज्या जिवितान येवं, तुका दिसता एक व्हडलें वज कशें, एक व्हडलो फातो तुज्या व्हड्यार, पूण तेर्साचें कोंत हातान घे, आंकवार मारेक उलो कर आनी पळय, हे सगळे प्रॉब्लम कसडोन निकडोन वेता. दे गेट सॉल्व वेरी फास्ट. आनी शेकी आंकवार मारेचो चड मोगी सेंट लुईस मॅरी दी मॉन्फर्ट हीं ताचीं उतरां. ही गोज वन स्टेप फॉरवर्ड टू से that rosary is so powerful that even if you are going to hell, it can save you and bring you back to heaven. Itachi utra, if you say the rosary faithfully until death, I do assure you that in spite of the gravity of your sins, you shall receive a never fading crown of glory. केद्या व्हडलो पातकी जावन तूं तेर्साचें कोंत घे, तेर्साचें मागणें घे, स्वर्ग तुजो जातलो. तो म्हणटा तुजो एक पांव इफेनान बसून वचत जाल्यार आंकवार मारीक उलो कर, तेर्साचें मागणें कर, तें हातीन घे, हें कोंत हातीन घे, तुका चान्स आहा पोतून स्वर्गार वचूंक. इवन इफ यू हॅव सोल्ड युअर सोल टू द डेवल, जाती जाणां कोत्तात, ब्लॅक मॅजीक विच क्राफ्ट करून, गाडये पोडां करून आपलो ओत्मो देंवचाराक दितात. अशें पासून करीत जाल्यार तुका तर स्वर्गार येवंक जाय. तुका पोतून जेजूचो मोग लागला जाल्यार तेर्साचें मागणें कर, तेच हातीन घे, नोमान मरे सांता मरे म्हूण, आनी तुका चान्स पडटलो स्वर्गार वचोंक. प्रितीच्या भावणेनो, सातूच वस्तू तुमच्या मुखार दवरल्या टू टेल यू हाव पावरफूल द रोजरी इज. सदांच तेच करुया. आंकवार मरीचो उगडास काडून आंकवार मरीचे मजूतीन बापा लागीं काकलून मागुया. कित्याक मदर मॅरी सो क्लोज टू जीजस एंड सो क्लोज टू गॉड, शी वील इंटरसीड ऑन बिहाफ ऑफ अस. फातिमा सायबिणीची कृपा मागुया, आमच्या सांगता सदांच रावंक, आमकां गोठाय दिवंक, हें तेर्साचें मागणें सदांच करूंक. आमेन. Undia song ike amfikaza otrekta dituka e baba sorgicha mogacha tuja meza bovti ami azizalya amcho lan kaniko ami adunalya tuje song ik daun kami poa sheta e baba sorgicha undia songi ke amchi kalza otrekta dituka e baba sorgicha mogacha. म्हज्या भाव भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सुर्प्रदेवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी ऐमेक आमचे आनी आमच्या गोंय सभेच्या दावाक सरेस्वरान मानून घेवं. पृथ्वीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भोक्तीपणी घालता, ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां स्वर्गाचे आनंदोक पावय. हें आमी मागता तुज्या ओपुडल्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया.
आमी आमी ती ती सोरेस्पराक थंय व्हरता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करून खावो सोरेस्परा पवित्र बापा, सोर पदारा आणि शासनाच्या देवा, सोर काळी आणि सोर थाय जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडूंच्याक आमचो तारोक करूंक तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरेच्या उदारीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरून सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पर्दा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी समेज भोगता सांगाती तुजें मैवंत किर्तन आमी एकाच ताळ्यान गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचोर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंचोर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासमीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोळें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वरावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाचो गूड परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्याच्या वरवीं एकठांय कोर आमी निर्मळतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तरले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वर्ड ग्रेशियस आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञीक वार्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्कोतान मेल्या समेस्तांक तुजें परजोलीत मुखामोल पळोवंक आमकां फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, बागीवंत देवदूतां आनी सवकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर प्रदर बापा, सोर वर्दोन आमी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोंडराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो क्रायस्ट आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक मोक्षितांव तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पळोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निबार. सोरेस्परा चोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकूदनली चोर पातकांतली सुटोय आनी सव आकांतांतली वाटाय. कित्याक रातीक पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भरवशाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमेन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमी एकमेकाक शांती दिवया. संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूको, देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूको, देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवंक फावना म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजाक रावूंक ये. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजाक रावूंक ये. बापाक वचून देवून आयलो, आमचे सारको मनीस जालो. सासणाक तुजे जोड जाले, आमचे मोठे बिडार कोटे. बापाक वचून देवून आयलो, आमचे सारको मनीस जालो. सासणाक तुजे जोड जाले, आमचे मोठे बिडार कोटे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजात रावूंक ये. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजात रावूंक ये. ओत्मीक कमियां. सोत मानता म्हज्या जेजू, सोत मानता म्हजे जेजू, आसाय म्हूण आल्तारी वयल्या साक्रामेंतान, आसाय म्हूण आल्तारी वयल्या साक्रामेंतान, अंत्रेकता सायबा अंत्रेकता सायबा तुजो मोग करूंक तुजो मोग करून सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजान आनी तुका बगूंक आनी तुका बगूंक म्हज्या आत्म्यान. म्हज्या आत्म्यान. पूण जेन्ना म्हाका तांकोना पूण जेन्ना म्हाका तांको तुका घेवंक आतां तुका घेवंक आतां ह्या साक्रामेंतान ह्या साक्रामेंतान व्हड दूख धरून व्हड दूख धरून म्हज्या पातकांची म्हज्या पातकांची आनी थीर निच्यो करून आनी थीर निचोक करून दुसरी ती आदार चोना म्हूण दुसरी तीन आदार चोरा म्हूण मागता सायबा मागता सायबा नितळ करून नितोल करून म्हजें अंतस करून म्हजे अंतोस करून भितर सोर म्हूण भितर सोर म्हूण खोशेंपूण खोशेपूण म्हज्या काळजान म्हजे काळजान तुका घेतल्या परी तुका घेतल्या परी नमस्कार करून नमस्कार करून आर्गां तुका दिता सायबा आर्गां तुका दिता सायबा आनी वाटोय म्हूण मागता आनी वाटोय म्हूण मागता तुजी देणी तुजी देणी म्हज्या आत्म्या वयर म्हज्या आत्म्या वयर केदींच कोच सोरोना जावं केदीच कोच सोरना जावं तुज्या सोरशिलो तुज्या सोरशिलो बोगोर बोगोर सदांकाळ तुजो चड मोग करूंक सदांकाळ तुजो चड मोग करून. प्रार्थुया.
मैवून देवा आमच्या बापा जेजूच्या ओमलीक कुडी रोगता जेवण तुवें आमकां पासयलां. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं ओदीक ओदीक संपूर्णांत ताचे देवस्पणांत आमकां वांटो दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर प्रवेदा देव बाप आनी पूत तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचो उपकार. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Prayer of the angel. My God, I believe, I adore, I hope, and I love you. I ask pardon for those who do not believe, who do not adore, who do not hope, and who do not love you. Most Holy Trinity, Father, Son, and the Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul, and divinity of our Lord Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation for the outrages with which he is offended, and through the infinite merits of his most sacred heart, and the intercession of the Immaculate Heart of Mary, I ask of you the conversion of poor sinners. Prayer of the Faithful. Our Lady of Fatima, Pray for our country. Our Lady of Fatima, Sanctify our clergy. Our Lady of Fatima, Make our Catholics more fervent. Our Lady of Fatima, Guide and inspire those who govern us. Our Lady of Fatima, Cure the sick who confide in you. Our Lady of Fatima, Console the sorrowful who trust in you. Our Lady of Fatima, Help those who invoke your aid. Our Lady of Fatima, Deliver us from all dangers. Our Lady of Fatima, Help us to resist temptation. Our Lady of Fatima, Obtain for us all we lovingly ask of you. Our Lady of Fatima, Help all those who are dear to us. Our Lady of Fatima, Bring back to the right path all our erring brothers. Our Lady of Fatima, Give us back our former fervor. Our Lady of Fatima, Obtain for us pardon of our many sins and offenses. Our Lady of Fatima, Bring all men to the feet of your divine Son. Our Lady of Fatima, Obtain peace for the world. let us pray. Let us pray. O God, God of infinite goodness and mercy, fill our hearts with a great confidence in your most holy Mother, whom we invoke under the title of Our Lady of the Rosary of Fatima, and grant us by her most powerful intercession all the graces, spiritual and temporal, which we need through Christ our Lord. Amen. Prayer to Our Lady of Fatima. Queen of the Rosary, sweet Virgin of Fatima, who deigned to appear in the land of Portugal and brought peace, both interior and exterior, to that once troubled country. We beg of you to watch over our dear homeland and to assure its moral and spiritual revival. Bring peace to all nations of the world, so that all and our own nation in particular may be happy to call you their Queen and the Queen of Peace. Our Lady of the Rosary, pray for our country. Our Lady of Fatima, obtain for all humanity a durable peace. Amen. Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Lady of Fatima, Pray for us. Star of ocean fairest, star of ocean fairest, Mother God who bearest, Virgin thou, immortal, heaven's bliss, full portal, Ave thou receivest, Gabriel's words believest, change to peace and gladness, Eva's name of sadness, Ave thou receivest, Gabriel's words believest, change to peace and gladness, Eva's name of sadness, loose the bonds of terror, light in blinded error, all our ills repressing, pray for every blessing.
telling, but in sinners render, gentle, chaste, and tender, in pure path direct us, on our way protect us, till on Jesus' gazing we shall join thy praising, in pure path direct us, on our way protect us, till on Jesus' gazing we shall join thy praising. Father, Son, eternal, Holy Ghost, supernal, with one praise we bless thee, three in one confess, thee. Amen. And that I may praise you, O Holy Virgin. Give me strength against thy enemy. Let us pray. O Mary, powerful Virgin and Mother of Mercy, Queen of heaven and refuge of sinners, we consecrate ourselves to your immaculate heart. We consecrate to you our whole being and all our life, all that we have, all that we love, all that we are, to Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Go forth in peace. Thanks be to God. Tebache마에 비투양초 돌보소양 자지위가초 레토이타홀라 삼차 만약초 아가디마에 굴배초 노만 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 뜨가 소리치라네 Sorsa tutu Fatima davantai Teka buryan tu disti poli Rajites magni korung magli Akya son sara por boteli No man, no man, no man Tuka sori cerale No man,
God, my